प्रतिक्रिया ताजी येवपाकूच जाय तशी. म्हणजे कशें आसा की तुमी भारतीय जनता पार्टीचे ऑफिसा कडेन येतले, आमी नाशिल्ले तेन्ना कोण, आनी तुमी येवन दाडो धरयतले, भितर येतले आनी बिजुटे म्हणटात कितें, कोण बिजुटे कोण ना. हें पोरकटपणां चल्ल्यात ती. राजकारण खंय, मुद्दो खंय आनी वावता खंय हें ताणें चिंतपाक जाय न्ही. आनी म्हणून युवा मोर्चा जो आसा तो युवा मोर्चा हो आमची स्ट्रेंथ. युवा मोर्चाक म्हणजे सगळे गोंयकारांकी बी तेडे केल्ली आसा. म्हणजे ज्या तरेन ती भाशा इतलीच भाशेन उलयताले. लोकप्रतिनिधी पळय आसता पळय ते लोकप्रतिनिधीक एक वेवस्थीत अशी एक भाशा आसता. हांवूय युवा मोर्चाचो अध्यक्ष आसा, हांवें पळयलें आनी ताणें वेवस्थीत जें पळय सांगलां बरोबर सारकें आसा. ट्रेसपासिंग केलं म्हणजे ट्रेसपास कंप्लेंट करूंक जाय ट्रेसपासिंग म्हणून ना ताजेर आमी विचार करतात वेवस्थीतपणे आनी ते करतले. तातूंत हें कांयच ना, कारण केलो तो केला न्ही. म्हणजे हेरगे चडून वयर आयले मरे तिसऱ्या मजल्याचेर, थर्ड फ्लोराचेर, आनी थंयचे बायलां आनी थंयचे जे कोण ऑफिसांतली मागीर तांच्यांनी भुरगे जे आशिल्ले चलयो कोण तांच्यांनी मागीर ती दारां बंद केली. त्या टायमाचेर हांवूय नाशिल्लो आनी दारां दवरून फाटल्यान कित्याक हें करता. आमकां कितले गट्स आसा ते दाखोवपाक जाल्यार आमी दाखोवपाक शकता, पूण तशें ना. आमी त्या भाशेन केन्नाच उलोवना अजुनी पर्यंत. भाशा ही आसा ती ताजो आनी ताजो संबंद कितें. म्हणजे ज्या जाग्याचेर तुमी विशय जो उलयताले त्या विशयाक म्हणजे रामा काणकोणकाराच्या संदर्भांतल्यान प्रोटेस्ट आशिल्लो ताका आमी बीन हें करता कंडेम केला. आनी तांच्यांनी पुलिसांनी आपलें काम करून आतां पर्यंत सगळें भितर तातूंतलो तो हो आसा ताका धरिल्लो आसा आनी तपास चालू आसा. वेल्यान वेळ लागलो कारण हें पणजे येवन सगळे बशिल्ले आनी हें केलें ते पुलिसांक सगळे कडेन हांगाच डायवर्ट करपाक लागून हेच वेल्यान डायवर्ट करतात विशय. ते म्हणटा की आमी ऑफिसान घुसूंक ना म्हणटा ते आमी बिल्डिंगेन येयल्ले म्हणटा आनी बिल्डींग ओपन बिल्डिंगेक कितें चणे खावपायल्ले त्या कितें बेल मारपाक गेल्ले तिसऱ्या फ्लोराचे बिल्डिंगेक आयले ते उलयतात ते पयलीं तांचे उतरां पयलीं सारकी पळयात म्हणल्यार कोणाक कितें उलयतात ते पयलीं. बिल्डींग खंय आसा ती पयलीं पळया, बिल्डिंगेचो फ्लोर कितलो आसा तो पळया, दारां दवरलेले ते व्हिडियो व्हायरल जाल्यात ते पळया कळ्ळें न्ही. आनी वयल्यान थंय कोणीय येता आनी थंय येवन मागीर कोण ना तेन्ना हे भिजुड्डे आनी कितें व्हडले व्हडले उलयताले हे कोणूय उलोवपाक शकता. शेपडे मागीर उलयता. ज्या तरेन पळय हेंची पळय येवन पळय थंय हें केलां तें आमी कदाचीत आमी बी मान्य करपाना. कळ्ळें न्ही. आमकां जितली कापासीत आसा आमकां धमकी आसा तितली. ही गुंडगिरी न्ही, ही भाशा. ही आमी गुंडगिरीची भाशा आमी करूंकूच ना. आनी म्हजो जर स्वभाव सगळ्यांक खबर आसा. ज्या वेळाचेर राजकारण करपाचो तांचो जो प्रयत्न आसा आनी आमी बी राजकारण करता ते खेळ खेळटा पोरकटपणां करतात ती सगळी. ट्रेसपासर तुमी आतां कंप्लेन करतले तेंचे ताजेर आमी विचार करता ते आमी कितें करतले.